बरे दिसता, खूप बरे दिसता की हांव एक मनीस असो आसलो आनी इतल्या लोकांक जेन्ना आतां एक पोसता जावं कितें हॅल्प जाता तितून म्हाका खूब बरें दिसता. ना सांखळे पेपर पयलीं आमोणें येताले, आमोणेच्यान मागीर फिरीबोटी कडेन ते दवरताले थंय. हांव चिंत्तालो कितें की म्हाजे मोटरसायकल कितें सगळे सुट्टाले न्हू, एक सकाळचें एक अर्दवर एक वरभर काम केलें जाल्यार फूल म्हाजो मैदो वयतालो, तो हांव मागीर ते इंट्रस्टान काम करतालो. मागीर सरपंच जालो फूल 5 वर्सांची, पूण हांवें म्हजे पेपर सोडूंक नासले. 5 वर्सां हांवें तें म्हजें काम सारकें केलां. आमची जी बाप्पा लावन जी केजी फॅक्ट्री आहा न्हू हांगा नवेलीच, तितून हांव सुपरवायजर म्हणून आसलो. एक आमची कंपनीची गाडी आसली जी ती हाडली, ती जाली की मागीर ती हांव हाडून दवरल्या. म्हजो फ्रेंड आसलो प्रदीप गांवस म्हणून, तो वेदांतान कामाक आसा, स्टील टुडे आसा, तोच घेवन गेलो गाडी भितर. आनी ती गाडी अशी तांकां स्टाफाक म्हणून यूज करतालो. 1, 2, 3, 4 मागीर अश्यो 5 गाडयो हांवें सायड बाय सायड घेतल्यो. अशें करून मागीर एक म्हटल्यार मागीर आमकां फॉर्मेंतच गाडयो दिल्यो AMW. इल्लें इल्लें करता मागीर वेदांतान न्यू BF3 प्लांट येयलो, थंय थोडे कामाक गाडयो जाय पडल्यो. आनी आतां जवळ जवळ एट प्रेजेंट ती 40 तरी म्हजे कडेन सगळे फ्लीट आहा. 25-30 गाडी आहाय, 10 मशीन आहा, 10 आनी हिताजी आसा. म्हज्या मनाक अशें दिसता की हांवें जी इतले वर्सां कितें केले, आं खूब काम केलें, तितूर म्हाका सक्सेस मेळ्ळें. आनी त्याच बरोबर म्हजी फॅमिली आनी म्हजो भावूय, समज व्हडलो भाव, म्हाज्या फाटलो भाव, धाकटो भाव, तेंच्यांनी बी हार्ड वर्क केल्या. बरें दिसता आतां म्हाका जे सगळे म्हजे भाव बी जे अशे बरे आसा न्हू, तितून तांकां पळोवन म्हाकाय बरें दिसता. आनी म्हाज्या फाटल्यान बी तांच्यांनी तशेंच चलोवचें.